गुड इवनिंग. कशी आहात? तिसरो दीस हो वैमो सगळ्यांनी सुटावो कुमसार जालो म्हणपात येता. कुमसार जालो मो सक्रामेंत मेळ्ळा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. थोड्याच वेळान आमी सक्रामेंताचें आराधन करूंक आमकां आमी आतां ह्या वेळार तयारी करता आसतना पवन आनी भयणींनो आमकां कळीत आसा शुभ वर्तमानांत जायतीं आजपां घडलीं. वैमू जायतीं आजपां घडलीं. हजारांनी लोक जेजूच्या फाटल्यान आयिल्लो. जेजून सांगिल्लें तें आयकतालो. जेजू करता तें पळयतालो. ताचो पाटलाव करतलो. पूण गूण जाल्लीं कितलीं? गूण जाल्लीं कितलीं? भोव थोडीं. वैगी जेजू म्हणटा 99 शेळयांक हांव सोडटां आनी एकल्याच्या फाटल्यान येता कित्याक हांव जावन आसा बरो गोवळी. जेजू म्हणटा हांगासर आसचीं सदांच हांगासर आसात म्हूण गोता म्हाका कळीत आसा. पूण जीं कोण म्हजे तावन पयस आसात तांकां लागीं हाडूंक हांव पेसाडटां. भावां आनी भयणी, हर एका विस्मीत कार्यांत जेजून केल्ल्यांत आमकां तितलेंच पळोवंक मेळटा. जेजू विचारता तुका बावार्थ आसा गी? हांव गूण करतां वय, म्हजे कडेन सकत आसा वय, हांव देवाचो पूत वय, हें सगळें सारकें. तुका बावार्थ आसा गी? आनी जे कोण वय सोमया हांव पाती येता म्हळें तांकां सुडका मेळ्ळी. ते गूण जाले. तुका आनी म्हाका हें सवालास एक याजक जावन अत्मी गुरू जावन काळोख आसलेले टॉर्च दाखोवन हांगासर तुजी बसका म्हणून हांवें दाखयत. वैगी उरलें काम कोणाचें? तुमचें. हें समजून घेवंक जाय. म्हाकाय म्हज्या जिवितांत तितलेंच, तुमच्या जिवितांतय तितलेंच. मुख्य मेटां आमी काडूंक आसा. आमचें मन आनी काळीज उक्तें तें तुमी कितें करूंक आसा हांवें करूंक जायना. हांवें लायट दाखयत. लायट नातलें तें दळा तुमीच तो लायट सोदून जेजू लागीं वचूंक जाय. कित्याक सदांच हर एकलो सांगता आसना. तें जावन आसा मागणें. जिविताच्या मेटांनी आमी जेजूक सोदचें आनी जेजूक लागीं सरचें. तर भावां आनी भयणी, ही जावन आसा वेळ घडी पवित्रती मोलादीक. आमकांच आमी उक्तीं करया. पातकी म्हूण वळखून कुमसाराचो साक्रमेंतांत आमकां पातकांचें बॉक्सांनी मागलां. तर जेजू म्हणटा तितल्यारच संपना. जिवीत बरें जावंक जाय. ना तर ताच्यानी चड खोटे या खोटी तुमी जावंक पावतल्यात. लेट्स फील दॅट वॉइड विथ ग्रेस. जायत मू? प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हजी एकच विनंती, जेन्ना स्तुती होगळाप आसा सगळ्यांनी क्रियाळ रितीन भाग घेवंक आराधना वेळार. कितलें तुमकांच तुमी उक्तें करतात तितलें बरें तुमकांच जातलें. दुसऱ्या कोणायकी न्हय. क्रिटिसिजमा खातीर रावनाकात. थंय हांगा पळोवचे खातीर रावनाकात. कोणायच्या लजेन तुमी बसनाकात. बगार जेजू एकलो म्हजे मुखार आसा. तो एकलोच म्हूण चिंता आनी ताच्या सदरेन थोडो वेळ करसूंक प्रयत्न करा. लज नाका. बऱ्यान मागणें करया. भक्तीपणी हो वेळ आयचो पसारूंक आमचें हर प्रयत्न करया. दिंबी घालया. ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀನೇ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀನೇ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ
ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನಾಸೀನ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನಾಸೀನ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನಿಂಗಾಯಗಳ ದೃಷ್ಟಿಸಿ ನೋಡುವೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ನೆನೆಸಿನ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಗಾಯಗಳ ಗಾಯಗಳ ದೃಷ್ಟಿಸಿದ ನೋಡುವೆ ನಿನ್ ಪ್ರೀತಿಯ ಪ್ರೀತಿಯ ನೆನೆಸಿದ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀ ಸಿಂಹಾಸನಾಸೀನ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನಾಸೀನ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ आराधिಸುವೆ Sacramentantasच्या मुगळा जेजू आमी खरोच पात येतावं की ह्या उंड्या रुपार तूं आमचे मुखार आमच्या हजरेंत जिवोस आसाय खालत्या काळजान आमकां समिलान करणं जेजू आमचो मान आमी तुका बागयतां साश्टांग नमान करतां आमचें कितें आसा सगळें तुका ह्या वेळार भेटोवन दितां हो तोडो वेळ सुमया सगळ्या दिसाच्या वेळा पैकी हो तोडो वेळ तुजे सांगात करसूंक तुवें आमकां आपोवन हाडल्या खातीर काळजांतावन अर्घां दिता त्याच वेळार भक्तीपणी बावडताच्या गुंडायेंत कतकत्या उर्बेन तुजे सांगाता हो वेळ आमी विसारूंक तुजी कृपा आमी मागता बरं आमकां तुज्या सक्तेन बरं आमकां तुज्या बळान कित्याक तूं जावन आसाय सर्व पदवेदार सर्व जनार आमचो रचनार आमकां मोग करता आमकां पोसता आमकां सांबाळता आमची जतन करता तो तूं सोमी आमचो तुजी स्तुती करता हांव सोमिया आराधन करता हांव सोमिया परत तें गीत आमी गावया व्हडा थाळ्यान राजाधिराजा ನಿನಗಡ್ಡ ಬೀಳುವೆ ಉನ್ನತದಲ್ಲೂ ನಾನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆ
ರಾಜ ನಿನಗಡ್ಡ ಬೀಳುವೆ ಉನ್ನತದಲ್ಲೂ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಸಗಳಿ ಸಂಗತ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ हालेलुया हाथों बारी Hallelujah. Worship the Lord. Give him all praise. He is the Almighty God. He loves his people. Bless him and adore him. Bow down before him and praise him. ಸಿಗ್ಲಿ ಒಡತಾಳ್ಯ Love you, Jesus. Love you, Jesus. love you Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. love you Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. praise you Jesus. We praise you. praise you Jesus God Almighty, we praise you. praise you Jesus Jesus, Son of God, we praise you. praise you Jesus Holy Spirit, we praise you. Jesus my Lord Jesus my Jesu Lord Musudei. Jesus
आम्ही महिमा उसारिया. हालेलुया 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 हालेलुया. जीसस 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 जीसस. पवित्र देवनी ह्या वेळार हांगासर जमलेल्या हर एकल्या बाबा बहिणांची काल समोणा उक्ती कर म्हण मागता. पवित्र आत्म्या ह्या तुझ्या किरकोळ रचनेचेर तुझे पवित्र बेसाव बोतोनाड आमच्या शिराशिराणी तुझे पवित्र गत वाढोनी तुझ्या पवित्र उदकान आमकां शेनाय नितळ कर म्हण मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. जय जय तुका सुमिया जेजू. वाक्य नी तुका सुमिया जेजू. महिमा तुका सुमिया जेजू. आराधन तुका सुमिया जेजू. वंदन तुका सुमिया जेजू. होगलिक तुका सुमिया जेजू. We praise you Jesus. We love you Jesus. Jesus Jesus. Hallelujah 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 hallelujah. वडाथाड्यान देवाक दिन वासूया. सगळे आमच्या शक्तीन देवाची स्तुती होगलाप करूया बाबा आणि बहिणी. लजय नाकात. Hallelujah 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 hallelujah. Patkiang sudunay lodev. Patkiang so mokke lodev. Patkiang pasot खुर्साचेर जीव दिल्लो तो सुदैव. पातकियांची दुखां पुसून काडलोलो देव. बाबा आनी बहिणी तूं आनी हांव ह्या पातकी सैमा मुखार आमचे मदें आसा. आनी आमी सगळे पातकी ह्या सुवातेर एक जाल्या. आमचें जिवीत त्याच देवाक दिवंक कोणगी आमकां सोदून आयला. त्या जेजूच्या हातांत आमचें जिवीत घालया. एका साद्या उंडयाच्या रुपान आमचो सोमी आमचे मदें आसा. ताचें आख्खें जिवीत ह्या संवसारांत ताणें खलतेपणाचें जावन आसलें. गोठ्यान तो जल्मालो. खुर्सा पर्यंत खलतो जावन तो जियेलो. आनी आज तो सदैव आमचे मदें आयला. एक खालतें आनी सादें रूप घेवन उंडयाचें रूप घेवन ह्या देवाचेर आमची दिश्ट घालया. तुझ्या कुडीच्या दोळ्यांनी तुझ्या मासा रक्ताच्या दोळ्यांनी तुका दिसता एक उंडयाचो कुडको मात्र. तुझ्या पातकी दोळ्यांनी तुका दिसता एक उंडयाचो कुडको. पूण बावडताचे दोळे उक्ते करन ह्या उंडयाच्या कुडक्याचेर दिश्ट लाई. जेजू तुका दिसतलो. उगडास दवर. तूं ह्या पुंथळार
ह्या सगळ्यांनी सांगता मेळून मागणे करच्या ह्या सुवातेर आसाय. आयल्याय तूं आयलाय जेजूक मेळोंक. जेजूचे दीस लावंक जाकेयूस एका रुमडीच्या रुखाचेर सोडता. जाकेयूस कसो सोडलो तशें आयच्या दिसा जेजूक पळोवंक तुवें एका रुखाचेर या बिल्डिंगाचेर या वयर खंयसर सोडा जाय म्हणून ना. तुजे फुडें आसा हो जेजू. जेजूचे नाव आयकून बार्तिमेऊस कुड्डो भिकारी बोब मारी लागलो आनी म्हणालो, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी बिरमोत पाव. जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकुळत कर. ताचे दोळे उक्ते जाले. ताणें जेजूक पळयलें. इतली वर्सां बार्तिमेऊसान ताची बरी खबर ताच्या कानांनी आयकल्ले मात्र. जेजू पिडेस्तांक गूण करता, मेल्ल्यांक जिवंत करता, दुखेस्तांक बुजयता, पातक्यांची पातकां पसून काडता, ही खबर तांणी आयकल्ली मात्र. पूण आयच्या दिसा कुड्डो आसलो तो बार्तिमेऊस जेजूक रूप रूप पळयता. ताच्याच दोळ्यांनी. बाबा आनी बनी, तूं आज जेजूक पळय. तुज्या बावार्थाचे दोळे उक्ते कर. उगडास दवर. जेन्ना जाकेयूस रुखार सोडलो, सोडता सोडताना ताणें पळोवच्या की पयलें जेजू ताका पळयता. हांगासर तूं ताका मेळोंक येताना मोतींत आसूं दी जेजू तुकाय पळयता. एक मनीस दुसऱ्या मनशाक वळखता ताचे तोंड पळोवन. पूण बाबा आनी भयणी, देव तुका आनी म्हाका वळखता आमचें काळीज पळोवन. ह्या वेळार आमचे मदें आयिल्ल्या देवाक अर्घां दिवया, नमन करया. पयलो उपादेश आमकां सांगता, तुज्या एकल्याच देवाक आराधन कर. तुज्या जिवितांत दुसरो कोणूच देव ना, फकत हांव जावन आसां तुजो देव. तुवें तुज्या जिवितांत आनी कोणायकी देव केलाय जाल्यार जेजूच्या ह्या घरच्या अल्तारी फाटल्यान आनी कितेंय वस्तू लिपोवन दवरून दोगा जाणांक आराधन करताय जाल्यार ह्या घरा रिक्त आसतना थंयसर एक बोंबे वयर तावन सकयल पळोवचें काळें तुवें दवरलाय जाल्यार ह्या थंय हांगा नाका जाल्लें बांदून दवरलाय जाल्यार जेजू म्हणटा, हांव जावन आसा तुजो देव, एकलोच देव. देवाक आनी देवसराक तुवें सांगाता पाटलाव करूंक जायना. एकच देवाचो पाटलाव कर, नाजाल्यार देवसराचो पाटलाव कर. सोडया बाबा आनी भयणी, पयशां फाटल्यान वेचें सोडया, बोंब्या पुजा फाटल्यान वेचें सोडया, मान पदवी होगलीक ह्या सगळ्या फाटल्यान लळोवन लळोवन वेचें सोडया. हो जेजू पुरो नेंगी आमकां. त्या वस्तूक, त्या मनशांक, ह्या खंयच्याय जणांक तुमी देव केला जाल्यार तांकां कुशीक दवरा. कित्याक वगडास दवरा, जेजू क्रिस्त एकलोच आमचो देव. तो सोडल्यार तुका दुसरो देव ना आनी कोणीय ना. आयच्या दिसा आमी जेजूक सांगया, वयसोमया, तूं जावन आसाय म्हजो खरो एकलो देव. तूं आमचो बाप आनी आमी तुजीं भुरगीं आनी आमचें काम जावन आसा तुका अर्घां दिवचें. बाबा आनी भयणी कोणाक पुरो जाता तांणी बसयेत, नाजाल्यार दिंबयेर पडोवन देवा थावन हेंच मागणें आमी मुखार सरया.
गीत आमी गावया. Tu muso astro, Oi, Sumia. tu muso rakonda, tu muso mogalist, tu muso dem, tu muso astro. Tu muso rakonda, tu muso mogalist, tu muso dem. सगळ्या काळजात तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सत्तेन तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजात तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सत्तेन तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा. ओय सुमिया हांगा वासा. आसा तसो स्वीकार करताय म्हणल्या खऱ्या पातयेन हांव आसा सुमिया. हांव पातकी म्हूण वळखता. जिविताच्या मेठा मेठांनी तुका सांडून हांव जियेलां हें हांव खालतीकायेन वळखता सुमिया. तूं सर्वस्व म्हाका कळीत आसल्यारी, ल्हानपणांतावन भावार्थान म्हाका वाडावड मेळ्ळी आसल्यारी, दोतोनींत म्हाका शिकप मेळ्ळां आसल्यारी, साक्रामेंत म्हाका हांवें जोडल्यात तरी सुमिया पातकांतच जियेलो. ह्या संवसाराच्या ल्हान ल्हान वस्तू फाटल्यान धांवलो निराशेंत बुडोवन गेलो सुमिया. हांगा हांव आसा ह्या वेळार नितळ कर म्हण मागून परतून तुजे लागीं सरपडून आसा हांव सुमिया. नितळ कर आमकां हांगा आसा. Tu muso gowli, tu muso buzwonda, tu muji gupit suva, tu muso de, tu muso gowli, tu muso buzwonda, tu muji gupit suva, tu muso de, tu muso de. सगळ्या काळजात तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सत्तेन तुझी सेवा करता,
सोदता सगळ्या सतें तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा Here I am, oh Lord, here I am, oh Lord, here I am, oh Lord, here I am. भवानी बहिणी, ह्याच जेजूक आमी सांगया, वै सोम्या हांव एक पातकी, म्हज्या पातकी जिविताक लागून हांव तुजे थावन पयस गेला. हांवें तुका जायतें दुखयलां, अपमान केला, तुझ्या नावाक हांवें शिनो सारल्या, दिवस ना म्हणल्या समजून हांव जियेलां. आयच्या दिसा म्हज्या जिविताचेर हांवें दिश्ट लायतना म्हाका दिसता कितलो व्हड पातकी हांव, कितलो व्हडलो. हेरांची पातकां, हेरांच्यो सुखी, हेरांची गुन्यांवां म्हाका पयलें दिसतात. हेरांच्यो सुखी सोदून काडूंक हांव पयलो. हेरांनी केल्ली वायट सगळ्या गांवांन सांगून हांव भोंवतालो जाल्यार म्हाका कितेंच बोगनातलें. आनी म्हजें पाताक हांव लिपयतलो. सगळ्या लोकांक दाखोवन दिवंक हांव सोदतालो की हांव बरो मनीस, हांव भाग्यवंत, हांव भावार्थी, मागण्याचो. पूण म्हज्या काळजान जायतें खोटें भरून गेल्लें. सोम्या, जायतीं वर्सां हांव भायल्यान एक मनीस आनी भितरल्यान आनीकच मनीस म्हाका कळीत आसलें. हें फुडकीरपणाचें जिवीत हांव जायतीं वर्सां जियेलां. लोकां लागीं तांच्या तोंडाचेर हांव बरें उलयतलो, गोड गोड उतरां. त्याच मनशा विशीं फाटल्यान वायट. भायल्यान हांव मागण्याचो भावार्थी, पूण भितरल्यान हांव आळसायेन जियेतालो. जें कितें केलें सगळें म्हाका कितें फायद्याक पडटा हें चिंतून हांव करतलो. म्हजें भायलें जिवीत संवसाराच्या लोकांक तें दाखोवंक आसलें, पूण म्हजें भितरलें जिवीत सोम्या तें तुवें पळयलां न्हय गी. म्हजें जिवीत हें पोखळ जावन आसलें न्हय गे. जायतीं वर्सां सोम्या हांवें लोकांक फटयलें, म्हज्या घरच्यांक फटयलें, म्हज्या घोवाक फटयलें, म्हज्या बायलेक फटयलें, म्हज्या आवय बापायक फटयलें, म्हज्या भुरग्यांक फटयलें. तितलेंच न्हय, तुकाय फटोवचें प्रयत्न केले, पूण तुका कोणूय फटोवंक जाता काय? तूं आमकां जन एकल्याक हांगासर जमलेल्या एक एकल्याक वळखताय न्हय गे सोम्या. पूण आज सोम्या, पूण आज म्हजें मन हें
फुडकी रे नाही सुमिया. म्हज्या जिविताचे मोलादीकपण म्हाका समजला सुमिया. जिवितांत हांव भरलोलो ग्लास, जिवितांत म्हज्या जायतें तुवें दिल्लें आसा. मोग भरून वमतत त्या रितीन आसा म्हणून हांव पातयेतां सुमिया. देखून आज खऱ्या काळजान तुजे लागीं आयलां. आज खऱ्या बावार्थान हांव तुजे लागीं आयलां. म्हजें फुडकी रे हें काळीज, फुडकी रे हें मौन, फुडकी रे हें जिवीत, हें सगळें सुमिया तुजे फुडें उक्तें करता. इतलीं वर्सां जें कितें हांवें दांपून दवरलां तें ह्या वेळार हांव उक्तें करता. हांव रडतां, दुखां गळयतां, कित्याक म्हाका आज लज ना. तूं म्हजे मुखार आसतना कोणाची लज म्हाका सुमिया. हांव फुडकिरो जाल्यार हांव फुडकिरो म्हूण सांगता. आज सोरपणाचें जीवन, फुडकिऱ्याचें जीवन जियोवच्या बदलाक सूख वळखून घेवचें वर्तें म्हणून तुवें दाखयलां न्हय गे सुमिया. हांव चुकोवन पडलां जाल्यार म्हज्या चुकीक आज हेरांक बोट दाखयना. हेरां वरवीं हांवें पातकां धरलां म्हणून आज तांकां गुन्यांवकार करिना. हांव पातकांत जियेलां जाल्यार सुमिया आज तावन हेरांची पातकां वयर काडचो ना. म्हजें पातकी जिवीत उक्त्यान आज तुजे मुखार दवरता. म्हज्या खऱ्या पातकाची दूख हांव धरता. म्हज्या पातकांचें खरें बोगसाणें हांव मागतां सुमिया. पेद्रूचे सुकू 3 पावटी नेगार केल्लो मनीस. बाबा आनी भयणी, पेद्रू जेजू बराबर भोंवतालो, खातालो, न्हिदतालो आनी जेजूय ताका वळखतालो आनी तो जेजूक बऱ्या भशेन वळखतालो. ह्या पेद्रून सांगलें, 3 पावटी हांव तुका वळखांच ना. हांव त्या मनशाक वळखांच ना. तो कोणूच म्हाका कळीत ना. 3 पावटी घात केलो. पूण तस्सो पेद्रू रडलो. पेद्रून 3 पावटी, बाबा आनी भयणी, हांवें आनी तुवें जीव दिल्ल्या जीवदाताराक, सदांनीच राखता त्या राखवणदाराक, आमकां पोसता त्या पोसणाराक, ह्याच आमच्या देवाक कितले पोटी नेगार करूना. कितले पोटी घात करूना. कितले पोटी फटवना. कितले पोटी ह्या आमच्या जेजूक आमी वळखना जाल्यार हांव केवल ह्या संवसारांत, ह्या समाजींत कितेंय मेळच्या खातीर क्रिस्तांव न्हयच म्हूण दाखोवन दिल्लें आसा जावं की पुरो. पेद्रू रडलो आनी आपल्या पातकाची दूख ताणें धरली. जिवंत जाल्लो जेजू पेद्रूक इसारना. कित्याक रे तुवें म्हाका 3 पावटी नेगारलें? ना, तो इसारना. कित्याक पेद्रूक ताच्या पातकांची ताणें दूख धरली. पेद्रून ताच्या पातकाचें बोगसाणें मागल्लें आनी जेजू खुर्सार मरतना पेद्रूच्या पातका पासून तो मेल्लो. जेजू ताका इसारना, कित्याक तुवें म्हाका नेगार केलें? जेजू तुका आनी म्हाका आज इसारना, कित्याक पुता तुवें म्हाका नेगारलें? कित्याक तुवें म्हाका नेगारलें? तुजे खातीर न्हय हांव खुर्सार मेल्लो. कितें जाय तें सगळें दिलें न्हय गी बाबा आनी भयणी. कित्याक तरी म्हाका नेगारलें म्हणून तो इसारना. तूं आयच्या दिसा पातकांची दूख धरताय.
पथकांचे बॉक्साने मागताय. फाल्यां तुजे लागीं तुझ्या आदल्या जिविताची पथकां तुजे लागीं तो इसारचो ना. व्यभिचार करनासली ती स्त्री सहित जेजू लागीं येता. जेजू कांयच इसारना न्ही. एकच म्हणटा, बरें जिवीत जियोंक तूं आशेताय तर आज जावन बरें जिवीत जिये, फाटीं पळय नाका. बाबा आनी भयणी, तुका आनी म्हाका देवान बेसांव दिताना तूं खंय जल्माल्लोय, कसो जल्माल्लोय, ग्रेस्त या दुबळो, शिकपी या अशिकपी, काळो या गोरो, मोटवो या लांब, हें कितेंच पळोवंक ना सोम्यान. सगळ्यांक कितेंच जिवीत दिलां. जशें पेद्रू पयलो पाप साहेब जावन वेचून आयलो, पळया 3 फावटी नेगार केल्लो मनीस पयलो पाप साहेब जालो तर जेजू ताचें आदलें जिवीत ताणें ताका बगसून विसरला. आज तूं आनी हांव बाबा आनी भयणी जेजू लागीं सांगया, वय सोम्या, पेद्रून तुका 3 फावटी नेगारलें, हांवें तुका 1000 फावटी नेगार केला. आदावानी येवेन त्या जडाचें फळ 1 फावटी केलें, पूण हांव पातकाची फळां सदांच खाता न्ही. तरी आदावाचें पातक म्हाका व्हडलें दिसता, येवेचें पातक व्हडलें दिसता, पूण ताच्याकी व्हडलें पातक म्हजें जेजू. वय सोम्या, हांव एक पातकी, बोगोस म्हाका म्हूण मागया, बोगोस म्हाका म्हूण जेजू लागीं सांगया. बोगोस म्हाका सोम्या, बोगोस म्हाका सोम्या, बोगोस म्हाका सोम्या, बोगोस म्हाका सोम्या, बोगोस म्हाका, बोगोस म्हाका, बोगोस म्हाका, बोगोस म्हाका, बोगोस म्हाका सोम्या. हांव एक पातकी, हांव एक पातकी, हांव एक पातकी, हांव एक पातकी, मुजेर दया दोवो, मुजेर दया दोवो, मुजेर दया दोवो, मुजेर दया दोवो. क्षमा करो भगवान, क्षमा करो भगवान, सगळी क्षमा करो भगवान, कतकत्या उर्बेन मागया. क्षमा करो भगवान, देव पापी, क्षमा करो, क्षमा करो, क्षमा करो, क्षमा करो, क्षमा करो भगवान, क्षमा करो भगवान,
करो, मुझ पर दया करो, मुझ पर दया करो. सगळीं उबी रावया. दोळे आमची धांपया. म्हज्या फाटल्यान मागा डिस्टर्ब जायनाकात. काळजाचे दोळे उक्ते करन ह्या वेळार ह्या सुमया मुखार मागा, कित्याक तो जावन आसा आमचो सोडवंदार. वडा थाळ्यान आमी मागया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगचें, सुमया जेजू, सुमया जेजू, हांव एक पातकी मनीस. हांव एक पातकी मनीस. आयच्या दिसा आयच्या दिसा तुजे लागीं आयला. तुझे लागीं आयला. सुमया जेजू, सुमया जेजू, म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत जायतीं जायती पातकां हांवें आदारल्यांत. पातकां हांवें आदारल्यां. जायते पवटी जायते फावटी हांव सुकून पडलां. हांव सुकोवन पडलां. सुमया, सुमया, तुका हांवें तुका हांवें घात केला, घात केला, नेघार केला. नेगार केला. तुजो मोग हांवें करूंक ना. तुजो मोग हांवें करूंक ना. तुजेर दुबाव करन तुजेर दुबाव कर हांव जियेला. हांव जियेलां. सुमया, सुमया, हांव एक पातकी मनीस, हांव एक पातकी खोटो मनीस, खोटो मनीस, वायट मनीस. वायट मनीस. तुजे मुखार, तुजे मुखार, तुजे फुडें रावूंक तुजे फुडें रावूंक हांव फावो न्हय. हांव फावो न्हय. सुमया, सुमया, जायतीं पातकां जायतीं पातकां हांवें उक्त्यान आदारल्यांत. हांवें उक्त्यान आदारल्यां. जायतीं पातकां जायतीं पातकां हांवें लिपोवन आदारल्यांत. हांवें लिपोवन आदारल्यां. तीं पातकां तीं पातकां फकत तुवें पळयल्याय. फकत तुवें पळयल्यां. सुमया, सुमया, भायल्यान म्हजें जिवीत बैल्यान म्हजें जिवीत हांवें बरें दाखयलें, दाखयलें. पूण भितरल्यान पूण भितरल्यान अस्कत, अस्कत, खोटें, खोटें, पातकी जिवीत जावन आसलें. पातकी जिवीत जावन आसलें. आयच्या दिसा आयच्या दिसा तुजे लागीं तुजे लागीं हांव आयलां. हांव आयलां. खऱ्या काळजान, खऱ्या काळजान, खऱ्या मनान. खऱ्या मनान. सुमया जेजू, सुमया जेजू, बगोस म्हाका. बोगोस व्हडल्या ताळ्यान बगोस म्हाका. बोगोस म्हाका. बगोस म्हाका. बोगोस म्हाका. सगळीं पातकां सगळीं पातकां बगोस म्हजें सगळें गुन्यांव सगळे गुन्यांव जेजू, जेजू, तुका हांवें अखमान केला. तुका हांवें नेघार केला. तुका हांवें कुर्सार खिळायला. तुका हांवें कुर्सार खिळायला. म्हज्या पातकाक लागून म्हज्या पातकाक लागून. सुमया, सुमया, म्हजी काकुळत कर, काकुळत कर, नितळ कर, नितळ कर, तूं म्हाका तूं म्हाका तुज्या रक्तान. तुज्या रक्तान. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सगळीं हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळीं वडा थाळ्यान हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजूच्या रक्तान हांव नितळ जाता. जेजूच्या रक्तान हांव नितळ जाता. जेजूच्या रक्तान म्हजी कूड नितळ जाता. जेजूच्या रक्तान म्हजें जिवीत नितळ जाता. जेजूच्या रक्तान म्हजो आत्मो नितळ जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. जय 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 तुका सुमया जेजू. वाक्यनी तुका सुमया जेजू. वारादान तुका सुमया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्या शिरशिराने तुझे पवित्र गतवळणी सुमया. तुझी कूड नितळ जाता. तुमची कूड नितळ जाता. या वेळार रक्तान नितळ जाता. जेजूच्या अमोलीक रक्तान ती नितळ जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. सुमयाच्या नावान, सुमयाच्या नावान या वेळार तुवें दिला याजकी पदवेन हांव परवायता. सर्व खोट्या सत्तेचा या वेळा आमकां नितळ कर. हांगासर जमलेल्या हर एकल्या बाबा बहिणी शुद्ध कर सुमया. नितळ कर सुमया. धूम काढ
सोम्या तुझ्या पदवीन हांव मागता सोम्या याजकी पदवीन आज फरमायता सर्व कोट्या सत्तेक तू नितळता सोम्या हालेलुया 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 थँक यू जीसस बसा 2000 वर्सां आदी जेजू लागीं जायते आयले पातखी आयले पिडेस्त आयले जिवितांत सलवल्ले मनीस आयले जिवितांत निराशी जाल्ले मनीस आयले पातकाच्या फंदांत पडून बुडून गेल्ले मनीस सयत आयले जेजून तांचे लागीं एकच एक सवाल विचारले तुका बावार्थ आसा तुका विश्वास आसा तुका पातयेनी आसा हांव तुका बरो करूंक शकतलो म्हूण उगडास दवरया जे कोण जेजूचेर बावार्थ दवरी लागले ते हर एकले बरे जाले विश्वास दवरल्यांक भलायकी मेळ्ळी आयच्या दिसा आमी जेजूक सांगया वय सोमया तुजेर हांव पातयेता कश्टांची मोडां म्हज्या जिवितांत बरोवन गेल्यान पिडेची मोडां दुखाची मोडां कंत बेसाराची बिडां ह्या कावजेनेची मोडां भरून गेल्यात ही मोडां इतली दाट जाल्यान सोम्या हो उजवाड पासून म्हाका दिश्टीक पडना आज हांव तुजेर पातयेता कित्या म्हज्या जिविताची वाटच म्हाका दिसना सोम्या एक मॅट मुखार कशें काडटलो म्हणली पातयेनी म्हाका ना सोम्या फाल्यां हांव कशें जियेतलो कितें करतलो खंय वेतलो दीस कशें सरतलो म्हणली गत आयल्या म्हाका सकळीत ना पूण हांव एक जाणा तूं म्हजे बरोबर आसतलो हांव म्हजें एक एक मॅट काडटना तूं म्हाका हात दितलोय कित्या तुजेर हांव पातयेता तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट मोगासो हे गरजे म्हाका पावसो तूं म्हजो
कष्टांची मोडा मोजे आयल्या वेळा तुझे हांव पात येता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा आमी जायते जण हांगासर बसून चिंताव जावंक पुरो म्हजें सगळें काबार जालें म्हजें मोग जालें आनी म्हाका फुडार ना म्हज्याच घोवान म्हाका सांडलां म्हजीच बायल म्हाका आज लेखिना हांवें कसरो जावंक पावलां म्हज्या घरा म्हजींच भुरगीं म्हाका आज वळखनात कोणूच ना म्हाका जेजू सांगता भिये नाका हांव आसा भिये नाका हांव आसा Fear not, for I am with you. पेद्रून चिंतलें जावंक पुरो जेन्ना मासली मेळोवं ना तेन्ना आनी मेळना काबार जालें त्या वेळार जेजू थंयसर पावलो दराबस्त मासली मेळ्ळी आमी खेदाळा आमची सकत आमचे बोळ आमचे पैसे आमची जानवाई आमचें गिन्यान आमची पदवी हेंच सांगून भोंवता हांव आनी केन्ना तें काबार जाता तेन्ना देव आमचे भितर येता आमचे अस्कतकायेन तो घटाय जाता आमच्या विकनेसान तो स्ट्रेंथ जाता आमचे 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 म्हणलें काबार जाताना बाबा आनी भयणी वगडास दवर देवाचें प्रारंभ जाता म्हजें म्हणलें सगळें काबार जाताना देव म्हजे भितर येता तूं जर तर सांगताय सगळें काबार जालें जेजू म्हणटा तें तुजें काबार जालें बाबा आनी भयणी म्हजें न्हय देवाचें न्हय जेन्ना तुका कळी जालें तुजें काबार जालें म्हूण वगडास दवर म्हाका अवकाश आसा आतां सांगूंक म्हजें प्रारंभ जालें तुज्या जिवितांत बाबा आनी भयणी तुज्या जिवितांत कितें तें काबार जालां तुज्या जिवितांत जें कितें तें काबार तें कितें करूंक जायना तें जेजूक दी जेजू तुका सांगता कित्याक तें घेवन बसलाय मेळ्ळें तेंच गाण उदा तुज्या आंगार पडटा न्हय गी तेंच कानगोण तूं भोवन आसाय न्हय गी तें म्हाका दी देखून तो म्हणालो येया म्हजे सरशीन तुमी वजन वयता तें म्हाका कळीत आसा हांव आसा म्हजें वजन तुमकां दिता न्हय तुमकां आनीकी चड जडाय दिवंक बघार म्हजें वजें हाडू कित्याक तें जावन आसा मोगाचें तें जावन आसा वजें बोगसान्याचें तें जावन आसा वजें सोंसणीकायेचें तें जावन आसा वजें सोडदोडीचें बाबा आनी भयणी तुजो गोव आज सोरोप येता तुजो गोव सोरोप येवन घरान नाका जाल्लीं उतरां उलयता तुजो गोव सदांच घर निसांतन करता आनी तुज्यान कांय करूंक जायना तुज्या गोवाक जेजूक दी त्या तुज्या गोवाक जेजूक समर्पित कर तुजी भुरगीं वायट रस्त्यार चलतात कितें करूंक जाता तें सगळें केलें सोम्या लागीं सदांच दुखां गळोवन रडोवन सरपडून मागून आसात म्हज्या पुता खातीर सोम्या बरी वाट दाखय म्हज्या धोवेक एक बरी वाट दाखय म्हणून
म्हज्यान कितें जाता सगळें केलें म्हणून म्हणटा तर त्या तुज्या भुरग्यांक ह्या सॅक्रामेंटाच्या जेजूक दी. तुझ्या घरांत कितें दूख आयलां, कश्ट आयल्यात, जेजू सांगता म्हाका दी, म्हजे लागीं ये. कित्या गांवान भोंवताय, थंय हांगा कोणा लागीं सांगून नांव पाड करताय तुज्याच घरचें. म्हजे लागीं ये, म्हाका दी तूं ते तुजे कश्ट. काम ना, सॅलरी ना, समाधान ना, खर्चूंक पयशे ना, तितले दुबळे जाल्यात. पयशे आसल्यारी मतीक समाधान ना. कितले जिवितांत चलवल्यात तूं चिंताय. सगळें काबार जालें, सगळें मोग जालें, फुडार ना, तकले उबार नावे चलोवंक जायना. कशें जियेतलो हांव, खंयचे वाटेन वेतलो, कोण म्हाका पोसतले, कोण म्हजें घर पळयतले, ही सवालां तुज्या मतींत आयल्यांत. जेजू सांगता आज पासून बाबा आनी भयणी तुझें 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 सांगून तुमची येतलोय. आज तूं म्हणटाय तूं तुजें सगळें काबार जालां तर म्हजें प्रारंभ करूंक अवकाश दी. म्हजें सुरू जालें, हांव तुज्या जिवितांत येतां. परत गावया, तुजेर हांव पातयेतां. तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा. तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा. तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट मोगासो. हये घरचे म्हाका पावसो. तूं म्हजो इश्ट मोगासो. हये घरचे म्हाका पावसो. तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा. तुजेर हांव
आनी बहिणी, आमचो देव तुका आपयता. पवित्र घडी ही जेजून तुका आपोवची. सर्गी एक कूड तयार करता म्हणून गेल्ल्या त्या जेजून तुका सांगचें, ओय कूड आसा, तुझे जिवीत कशें आसा. तुजो शेजारी न्हय, तुजो फ्रेंड न्हय, तुजो इश्ट न्हय, पूण तुजो देव तुका आपयता. काळीज उक्तें कर म्हणटा. भावांनी बहिणी, तुझ्या दोळ्यांनी भायर येवची ती एक एक दुखां जेजू पळयता. ती जेजूच्या हाताचेर पडतात. जेजू तुका सांगता, तुझी एक एक दुख हांवें पळयलां भावांनी बहिणी, आनी आतांय तें हांव पळोवनूच आसा. तुझ्या कुडाचें दार धांपून तूं रडलाय, हेरांक सांगून तूं रडलाय, ती तुका हांवें पळयल्यांत. तुजो देव कुड्डो जावना पुता, तुजो देव कुड्डो जावना दुवे, तुजो देव केप्पो जावना. तो तुजीं दुखां पळयता. राखून रावता तूं केदळा तुज्या काळजाचें दार उक्तें करनासाय आनी म्हाका स्विकार करताय म्हणून. भावांनी बहिणी, जे कोणें तुका दुखयलां, जे कोणें तुका अपमान केला, तुजें नांव पाड केलां, जेजू लागीं सांग. खंयचो मनीस तुका आतांय दुखोवन आसा, जेजू लागीं सांग. जेजू पळयता, दुखां पळयता. मोग करिनात, समजनात, तुमचो फायदो काडला, मोगाक तुमच्या फटयलां, जेजूक दिया. जेजू तुका सांगता, त्या मनशाक बक्षी, ताचेर राग दवरिनाका. ताका हांव पळयता, तूं राग दवरिनाका. ताका कितें करूंक जाय तें हांव जाणा, पूण तूं बक्षी. तूं सांगताय न्हय गी, ताणें केल्ल्या कामाक देवच ताका शिक्षा दितलो. देवाक जाणा आसा, तर तूं कित्याक तुजें राग दवरताय? देवाक सोड. कित्याक तुजो गूण बगसूचो, तुजो गूण मोग करचो. तुजो गूण जावन आसा हेरांक सांगता घालन, सांगता एक सुरपणान न्हय, बगार सांगातपणान जियोवचें. जेजूक सांग तूं ह्या वेळार, तूं म्हाका आसाय न्हय गे सोम्या, आनी कोणा लागीं वचूं हांव? तूं सांडून घालिनाय न्ही म्हाका. जेजू आपयता म्हाका आनी तुका. जेजू आपयता. जेजू आपयता, जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता. तूं ग्रिस्त भावांनी बहिणी, तूं दुबळो, तूं शिकपी, तूं अशिकपी, कुटाम आसा, कुटाम ना,
कोणीय जावं तूं, कितेंय जावं, कसोय जिवीत तुजें जीव, जेजू म्हणटा हांव तुका आपयतां. दुखां पसूंक, बळान भरूंक, सक्तेन भरूंक, नवें जिवीत दिवंक हांव तुका आपयतां म्हणटा. सगळीं सांगाता उबी रावून हें गीत आमी गावया. उबी रावया, व्हडा थाळ्यान हें गीत गावया. सगळ्यांक आमकां कळीत आसा. आमची पुस्ता दैरान आमकां भरता. दुखा आमची पुस्ता दैरान आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी दक्षण जेजू लागी आसता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी दक्षण जेजू लागी आसता. जेजू आपयता. जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपाळ आपल्या जेजू आपयता. आमचे हात जेजू मुखार उक्ते दवरया. उक्त्यान आमचे दोन्ही हात मुखार दवरया. दोळे आमचे धांपया. जेजू आनी हांव या वेळा दुसरें कितें सुना आमच्या मोतींत. आमचे सगळे जिवीत देवाच्या हातांत घालया. रिस्काय आसतना, दुडू आसतना, नांव आसतना, पदवी आसतना, अधिकार आसतना, मान आसतना जायते जण आमच्या फाटल्यान धांवून आयिल्ले. संवसाराची वडविकाय अधिकार आसतना सगळे आमकां जाप दिताले. पूण कश्ट, पिडा, दूख जिवितांत आयले तेन्ना, पयशे काबार जातना, पदवी अधिकार चलतना, तुजें बरें नांव पाड जाल्लें तेन्ना तूं एकसुरो आसाय न्हय गी. कश्टांच्या फोंडांत, दुखाच्या फोंडांत, सलवणेच्या फोंडांत तूं एकसुरो. तूं राखून आसाय. कोण तुजे इश्ट तुजे लागीं येतले, दुखां पसून काडटले. तूं राखून आसाय. कोण तुज्या मोगाचे मनीस, हांव खरेंच पातयेल्लो ससनाक म्हज्या सांगात आसले ते मनीस तुका बुजवणेची उतरां दितले. तूं राखून आसाय. कोण येतले, तुका हात दितले आनी फोंडांत हांवन वयर उखलून काडतले. कोणूच येना. सगळे तुका पळोवन हांसतात. इश्ट दुसऱ्या वाटेन चलतात. तुवें जायत्या जणांक तांच्या कश्टांत आधार दिलाय आसतलो. तेच मनीस तुझे तोंड पळयनासतना दुसऱ्याच वाटेन वेतात. तेच तुका विसरल्यात. पूण सगळे विसरल्या वेळार एकलो येता. तो एकलो येता, तो जेजू. आनी म्हणटा, हो सगळो संसार तुजे सांगात आसून हांव ना तर. सगळी ग्रेसकाय आसून, पदवी आसून, मान आसून, वडवीक आसून, अधिकार आसून, पयशे आसून, बँक बॅलन्स आसून हांव ना तर कितें फायदो. हांव आसां तुजे सोबे. बाबा आनी भयणी, देवाक अर्घां दिवया ह्या घडये खातीर. ताची वाखणी आमी आतां उसारतना सर्ग उक्तें जाता, उगडास दवरा. आमच्या जिवितांत सैतानान जायत्यो अडखळ्यो घाल्ल्यो आसात. आमच्या दोळ्यांक त्यो दिसनात. आमच्या दोळ्यांनी दिसच्यो अडखळ्यो आमच्या हातान त्यो कुशीन काडून दवरूंक जाता. पूण दिसनात त्यो अडखळ्यो. हात लावंक जायना. देव काडटलो आमी जेन्ना अर्गां होगलाप
ताका दिता हांव सर्ग उक्तें जावनू सर्गात आवनू बेसांवां आमचेर देंवतलीं हें पातयेया. जेजूचें नांव आमी उलो मारतना आमकां जैत मेळटलें. जेजूच्या नांवान आमकां नवें जिवीत मेळटलें. पिडा पयस जातली, वायट आनी खोटें पयस जातलें. जेजूच्या नांवान तें एकच नांव हात आमचे उबारया. दोळे धांपया. जेजूच्या नांवान ह्या वेळार आमी मागया. तुमीच मागोंक जाय बाबा आनी भयणी. आतां तुमीच जेजू लागीं वचोंक जाय. एक मेट तुमी काडटा तर 100 मेट देव काडटलो. त्या जेजू लागीं आमी या. हालेलुया, हालेलुया. वडा थाळ्यान हालेलुया, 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 सगळी हालेलुया, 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 देवान दिला त्या ताळ्यान देवाची स्तुती मंगलाप करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. Arkan tuka sumiyan Jesu. Argan tuka somyan Jesu. Hoglap tuka sumiyan Jesu. Hoglap tuka somyan Jesu. Aradan tuka sumiyan Jesu. Aradan tuka somyan Jesu. Mahiman tuka sumiyan Jesu. Mahima tuka somyan Jesu. भवानी बहिणी ह्या वेळा विशेष रितीन गोफ बायलां खातीर काजारी जोडयां खातीर आमी मागतली हांव. त्या देखून आतां एक विनंती करता. खाली हांवें सांगल्लें आसा गोफ बायलां आसा जाल्यार सांगात येया. दया करून कोणाची लज नाका. जर तर लज येता जाल्यार तुमी ताच्या लागीं वचा. थंय हांगा जाग्याची सुवाताची परवाना खंय जाता थंय रावा. जेजू मुखार खंय जाता थंय रावा. पूण सांगाता रावा. भुरगीं आसात जाल्यार भुरग्यां सांगाता दवरा. म्हजी खालती विनंती जेजू मुखार देवाच्या पदवे मुखार ही पदवी वाळून येतना आमकां लज नाका. कोण पळयता, कितें जाता, कितें म्हणटलें हें नाका. सांगाता रावया. गोव बायलां आसा तर एकामेका पळोवन रावा. गोव बायलां आसा तर एकामेकाक पळोवन रावा. आमी चिंतचे नाका कांय उणेपण आसल्यार मात्र अस्कत काय आसल्यार मात्र मागण्याची गरज आसा म्हूण ना. हर एका काजारी जोडया खातीर हर एका मनशा खातीर मागण्याची गरज आसा. देखून सांगाता रावा. एकामेकाक पळोवन रावा. दया करून एकामेकाक पळोवन रावा. एकामेकाचें तोंड पळया. इतली वर्सां जालीं जावंक पुरो सारक्या रितीन तोंड पळयनासतना एकामेका पळोवन रावा. जी कोणाचे गोव या बायल तुमचे सांगातना दोनी हात तुमच्या काळजाचेर दवरा. जे कोणें तुमकां लग्नाच्या साक्रामेंतांत एक केल्लें तोच जेजू तुमचे मुखार आसा. जे कोण परगांवांत वावर करनासात त्या तुमच्या गोवा खातीर या बायले खातीर भक्तीपणी ह्या वेळार मागा. एकामेका खातीर मागतली हांव आमी. भुरगीं आवय बापाय खातीर मागा. ह्या वेळार पतीनो गोवानो या दादल्यानो तुम्ही तुमचे दोनी हात तुमच्या स्त्रियेच्या बुजांचेर या तकलेचेर दवरा. केवळ गोवांनी मात्र स्त्रियांनी हात जोडून रावचे.
उरली सगळी दोळे दांपा हांगासर ड्रामा चल्लना जोक्स नांत थंय हांगा पळोवन कोण कितें करता म्हणली परूव आमकां नाका. हर एकलो आसा मागूंक हांगासर ह्या पवित्र तळार. पतीनो, गोवानो, दादल्यानो, देवाक अर्घां दिया. ह्या पतीनेच्या देण्या पासत देवाक अर्घां दिया. खंयच्याय एका चेडवा लागीं तुम्ही मोग केल्ल्या या तुम्ही पसंत केल्ल्या या कोणाय लागीं तुमकां काजार जावये ते लग्न जावये ते आसलें बाबा, पूण देवान ह्या स्त्रीक लग्नाच्या साक्रमेंतान तुमकां फावो केला. तुझें योजन न्हय, ताचें योजन तें देवाचें योजन. अर्घां दियात या देवाक. उगडास दवर ती लग्न जावन आयिल्ल्या दिसा कितल्यागी वर्सां आदीं तिची आवय बापय, कुटुंबादारां, भाव भयणी, तिचो गांव, तिचें घर, तिचें म्हणलें कितें आसा सगळें केवल तुजेर बर वचून तुजेर पाती येवन ती जियोंक आयिल्ली तुज्या सांगाता तुज्या कुटुंबांत. जावंक पुरो 4 वर्सां, 5 वर्सां, 10 वर्सां, 20 वर्सां, 25 वर्सां, 40 वर्सां, 50 वर्सां तावन तुजे सांगात ती रावल्या बाबा. तूं आज बापय म्हणून सांगूंक शकताय जाल्यार तुज्या भुरग्यांक 9 म्हयने तिणें ववयलां, खस सोंसल्यात, तांकां वागयलां, वाडयलां, शिकाप दिलां. अर्घां दी. उगडास दवर. सगळें आसा म्हणून तूं सांजेर थंय हांगा वेळ पसार करताय जाल्यार, थंय हांगा बार एंड रेस्टॉरंटांत आसाय जाल्यार, थंय हांगा सिगरेट ओडून ह्या ड्रग्स कानगोण थंय हांगा भोंवताय जाल्यार, काळोखार घरा एक सुरेन तुज्या स्त्री एक भुरग्यांक सोडताय जाल्यार तूं मांद्रेर पडतना कोणूच तुजे लागीं येवची नात, कोणूच तुजी साकरी करची नान. बगार ही तुजी स्त्री सकडांनी सांडल्यारी तुजे तावन पयस वेची ना. जावंक पुरो आदीं जिवितांत जायते पोटी पियेवन बेबदे सावन खंयी ऑफिसांत बेजार जालें, काम तळार बेजार जालें, इश्ट मंत्रांनी राग केलो म्हणून घरा पियेवन येवन तुवें मारले सुमेत आसा जावंक पुरो, हात उबारले आसा जावंक पुरो, कांयच तुका पर्व लागोवना, त्या दुखांनी ती न्हिदली जावंक पुरो. तरी बाबा उगडास दवरू. हे कांयच उगडास दवरिनासतना, हे कांयच मोती घेनासतना असलें सगळें दूख थंयच मोरये भशेन जिरोवन काळजान दवरून सकाळीं उठतना ब्रेकफास्ट आनी कॉफी करून रेडी आसली. एकच कारणा खातीर तूं साक्रामेंताचो गोव म्हणून, ससनाक तूं तिचो गोव म्हणून त्याच बायलेचें नांव कितलें पाड करूंक ना तुवें. बाबा, तिणें तुका दुखयलां जाल्यार, उतरान करण्यान दुखयलां जाल्यार, बेजाराई राग आसा तर या तिच्या कुटुंबाच्यांनी तुका दुखयलां जाल्यार मावनपणी तिचें नांव काड. काळजांत सांग, बाये म्हज्या पतीने, म्हज्या मोग करणारा, हांव तुका बक्षितां. I love you. तुवें तिका दुखयलाय जाल्यार, रागान गाळी सोवल्याय जाल्यार, हात उबरायल्याय जाल्यार माग, बोक्साने माग. नांव काडन जेजूच्या नांवान तिका बोक्साने दी. कित्याक ही जावन आसा घडी मोमेंट ऑफ हिलिंग. बोक्सान्याची घडी सोमी धैर्य दिता, गुण करता. तुमचो व्हडलो म्हण चिंती नाका. तुझी अस्कत मेटा तो बळादीक करता. या खंयची एक वायट सवय तुझ्या बायलेक आसा, ती तुका बरी दिसना, तुझ्या कुटुंबाच्यांक बरी दिसना. समया त्या वायट सवय येतावन म्हज्या बायलेक सुडका दी म्हूण माग, थंय हांगा संवसारार गाजय नाका. ती अस्कत न्हय. तुझ्या मागण्या वरवीं आज तिका घटाई मेळटा, जैत मेळटा. आपड जेजू म्हाका आपड.
जेजू म्हाका आपण अमोलीक त्या रक्तान म्हाका धुंवतेलाय गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिरा शिडा म्हजी तूं निवार आपड जेजू म्हाका आपड अमोलीक त्या रक्तान म्हाका धुंवतेलाय गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिरा शिडा म्हजी तूं निवार पातकी श्री तुका बावाडताना पडले कष्टले बोरे गेले बावाडान हांव तुका सोम्या पडता पाया तळा तुझ्या सर पडता सोमिया जेजू ताळ्या मुझ्या कांदी दनिया जेजू महाज्ञा गुमांतुदी सोमिया जेजू ताळ्या मुझ्या कांदी दनिया जेजू महाज्ञा गुमांतुदी कृपेची जिनीन मुझ्या सोमिया सदांच वाढोनी कृपेची जिनीन मुझ्या सोमिया सदांच वाढोनी मोगळा जेजू तुझी आशीर्वादां हांगासर आसच्या सर्व स्त्रियांचेर ह्या वेळार हांव मागतां एक आवय जावन एक पतीन जावन जबाबदारी ती चलोवन व्हरून आसात कुटुंबांत कुटुंब एकवटी दवरची जबाबदारी ती चलोवन आसात कितलेगी दूख काळसांत जिरोवन एक सुरें कुडांत वचून रडोवन भुरग्याक गोवाक दाखयनासतना सदांच संतोषान आसा जे म्हणून सॅक्रिफीस करून कुटुंबा खातीर जियोन आसात तांकां बोळ दी सोमिया कश्टांत जैत दी सोमिया मौनपणी तांणी करची ती सेवा तुका मेसुवची ती जावन दी दादल्यांनी आपले हात जोडचे स्त्रियो तुमचे हात दादल्याच्या तकलेचेर ह्या बुजांचेर दवरा तकलेचेर ह्या बुजांचेर दवरा तुमकां खंयचें बरें भोगता तें उरलीं कोण आसात पुरो जालां जाल्यार बसयेत पूण जोडी आसात तांणी उबी रावचें आनी जी कोण एक सुरी आसात ह्या गोवर गांवांत आसात हांगासर येवंक ना दोनी हात काळजाचेर दवरून तांचे खातीर मागा जी कोणाची गोविया बायल सरल्यांत ससनाचो विशेव मागा सर्गींत हावन कुटुंबाक ददोशी बेसावां ते दान दिवन दी सोम्यांत हावन सुडी दोळे दांपा स्त्रियांनो पत्नीनो तुमच्या पती खातीर मागा खंयच्याय तरणाट्या लागीं ह्या खंयच्याय तरणाट्याक तुमी तुमचो पती करी येते तुमकां कळीत आसा हें देवाचें योजन काजर जाल्ल्या दिसा चिंता त्या तुमच्या पतीची मनोस्थिती दोनी कुशीन ताका वडलां जावंक पुरो संपूर्ण मोग एका वाटेन तुका ती जई
तूं आशेताय तर इतली वर्सां 20, 25, 30 वर्सां मोग केल्ल्या आवय बापायक बापा भयणीकी तोच मोग ताणें दिसय न्हय गी. हे समजूंक तुज्यान जालें ना आनी ह्या एका कारणा वरवीं कुटुंब निसंतन जालें न्हय गी. ह्या सगळ्या मदें तुजी भद्रती जावन तो विश्वासी रावला. ताका अर्घां दी. कुटुंबांत दिसपडतो ग्रास सोडचे खातीर कितले कस ताणें सोसूंक नात. काजार जाल्लेंत वत म्हणलें की नासतना, हिव म्हणलें की नासतना, पावस म्हणलें की नासतना भायर वचून परगांवांत वचून ताणें काम करूंक ना गी. तो मोग ताणें बायले तावन बोगीचोय आसलो, तो मोग ताणें भुरग्यां तावन बोगीचोय आसलो. हे सगळें सोडून तो परगांवांत काम करता न्हय गी. केदो व्हडलो सॅक्रिफीस तो तुका आनी तुज्या भुरग्यांक संतोषान दवरिसी म्हणल्यार एकाच कारणा खातीर न्हय गी. सगळी रात तो एक सुरो थंयसर करसून आसा. पूण त्याच विशांत कितले पटीन दुबावनांत, कितले पटीन नाकासल्ले उलोवनात तुमी, कितले पटी तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्या कडेन तुमी नाकासल्ले सांगूंक ना. त्या गोवाचे चिंतलां गाय. पैसे जाई, भांगार जाई, गिफ्ट जाई, कार जाई, तकली उकलून आमी चलोवंक जाय म्हणल्या कारणा खातीर गोवाचो मोग सॅक्रिफीस करून तो गोव थंयसर गळोवन पयशे धाडटा न्हय गी. म्हयन्यांक पैसे जाय. तो गोव घरा येतना गोवाक मानस ना, बापय म्हणली पदवीच ना, घरचो वडील म्हणले लेखूंकच ना. कित्या हे सगळें दूख ओवून बेबदो जाता, पियेता, थंय हांगा इश्टां सांगाता भोंवता न्हय गी. कित्याक कोणा खातीर इतलीं वर्सां हांव घडलो, इतलीं वर्सां जियेलो, इतलीं वर्सां एकसुरपणांत घडोवन ह्या कुटुंबाक हांवें पाठिंबो दिलो. आज म्हाकाच गणने करनात. तुज्या गोवाचेर तुवें हात दवरले आई बाबा भयणी. तो एकलोच रडटालो, सांगूंक जावना. काळिस्ताचें करगोन गेल्लें, मोग सॅक्रिफीस ताणें केल्लो. भयणी बोगसाने माग. हांव तुजो मोग करता म्हूण सांग. आय लव्ह यू म्हूण सांग. ताणें दुखयलां जाल्यार ताका बक्षी. कसलंय उणेपण आसा जाल्यार बाबा आनी भयणी तुजे बरी तोय अस्कत म्हूण स्विकार कर. सदां न्ही तूं मागतली जाल्यार आस्तावन मागतली जायना म्हूण सांग. हांव दितली जाता म्हूण सांग. माग त्या तुज्या गोवा खातीर. सगळी आमच्या गोवा खातीर मागून आपड जेसू म्हणलें गीत परत गावया. आपड जेसू म्हाका आपो, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला. गुण कर जेसू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा मुजी तू निवा. आपड जेसू म्हाका आपो, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला. गुण कर जेसू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिरा मुजी तू निवा. सर्गा संसारासो जावन आसाय तुंदनी. सर्गी तावनाडशे वचून देणी. पाटलाव करूंक तुजो सदांच घालते बडी. बेसावानी बरोबर म्हजी जिणी. सोमिया जेसू ताळ्या म्हज्या कांदी.
सदांच वाढो दी कृपेची सर जिनी येन मुझ्या सोमिया सदांच वाढो दी मोगळाची सून हांगसर असलेल्या सर्व पतीं खातीर आमी मागता एक आदर्श पती जावन कुटुंबाची जबाबदारी ताणें घेवन दिसपट्टो ग्रास कुटुंबांत सारूंक तो वावर करनासा ताच्या मोतीक समाधान दी ताच्या कुडीक भलायकी दी पुरासन जावन घरा फाटी येताना आपली पतीन ताका हास्त्या तोंडान स्वीकार करून दी आनी अशें सगळी ताची पुरासन पयस सरून दी कितल्याकी वर्सां थावन म्हयन्यां थावन एकामेकाक तांणी आपडून जावंक पुरो पूण आसतावन तांचें मोत नितळ कर तांचें काळी सोकतें कर आनी कोणाक तांणी आपडचें आनी कोणाक तांणी पटलून धरचें आनी कोणाक तांणी मोग करता म्हणचें एकामेका संगता संसार सरा पर्यंत जियोंक ह्या जोडयांक तूं फावो कर सोम्या बसुल्ले कडेच भुरग्यां खातीर मागया हात तुमचे सकला दवरा देवाचें देणे जावन आसात तुमचीं भुरगीं मागा तुमच्या भुरग्यां खातीर ह्या वायट सवयांत तीं संपदनाशी आस्ती खातीर तीं जगडनाशी अवघडान तुमच्या दोळ्या मुखारच तीं नास जायनाशी बाबा आनी भयणी तुमची जबाबदारी तुमी समजून घेया भुरग्यांत ती तुमकां मोगाची जावं तुमचें बेसांव सदांच तांचे थंय आसूं दिंबयेर मोडया दितल्याचें जिवीत जियोंक आमी फुडें सरता न्ही मागतल्याचें जेजू संगाता जियोंक आमी मेट काडटा हर एका पावलान हर एका घडितांनी हर एका चिंतनांनी करण्यांनी मोनान ताचें नांव वाखनून ताचे संगाता जियोंक क्रिस्ती धर्मान जल्माल्या बाप्तिस्म मेळ्ळ्या म्हणल्यार एकच कारणा खातीर लेट अस नॉट टेक फॉर ग्रांटेड त्या फारीचे वांबोरी देवान वेसलेली परसा म्हणून आमी चिंतून बेश्टें वगी रावचें नाका देवाचो मोग हेरांक दिवया लेट अस नॉट टेक क्रिश्चियनिटी फॉर ग्रांटेड समयाचो आशिर्वाद घेवंक आमची तकली बागोवया आमकां आमी आयतीं करया Sacrament sasranama koruya purvilya tya rupa bola novyoriti agalya solon vecha asgatvisya bavartace boldivya zalshe baba tashe sputa ullasani stutiza budvi mahima sasna sasna ekastalya harsita dukhadogai chasvirita samasami navarta Amen. प्रार्थूया ये देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास
तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मेस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Good evening. मागलेंगी तुम्ही आराधनांत भागीदार जाल्यात गी बरी आबशेन कशें बगलें बरें जावनाय केदालेटी मुगदाला म्हण जालेंगी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पुरो जालां कितें पुरो जालांगी ताळोत भायर ना. Hallelujah. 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 देवाक स्तुती होगलाप करूंक कुबेरावियां पयल्यान पयलें जोरान एक ताळयो पेटा इतलो वेळ करसूंक देवा सांगाता फावो केल्ल्या खातीर जोरान व्हडा ताळयान. येस वेळ ना एक गीत आमी गावया ताच्या मागीर मिसाचें बलिदान प्रारंभ करया. Check. Praise the Lord. आराधन जाल्ले संतोष जावनागी मागीर कितें सगळीं संवसार बुडल्ले बरीं आसात पळय मू इतलें बरें म्युजीक आसा इल्लें नाचचें सोड न्हू म्हज्यो रान ताळयो पेटचे सोड न्हू कितें जाता की ना हांगासर मागीर ती रेडी हाड नासूंक पळय मू येस सगळींच व्हडल्यान. यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार सगळीं यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. एक्शन करतात मू इजी आसात. येशू है कैसा कुंभार म्हळ्यार कोण पॉटर वय मू कळनातल्यांक हिंदी गोतूनातल्यांक कुंभार वय मू येशू है कैसा कुंभार म्हजे सांगात नासा तुमी जाता मू येस. यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार सगळीं गोवन यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार परत एक कोटी. यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार.
आतां गुंवता कोणा बेकलोन तुगे गुवंक जायना गे तुमकां इल्लें भायर या इल्लें भायर या नाल्यार म्हाकाय गुवंक बेजार जाता पडटात म्हणून बेन दिसता गी तुमकां गुवन पडटात म्हणून बेन दिसता वर्टिगो आसा गी देव वर्टिगो सगळें नीट करता आमकां वय मो सारकें न्ही ओके इल्लें गुवा जाता जाल्यार नाल्यार हांव गुवना मागीर येस यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार काला बनाया गोरा बनाया काला बनाया गोरा बनाया अरे काला बनाया गोरा बनाया अरे काला बनाया गोरा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया यीशु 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 है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार लंबा बनाया छोटा बनाया लंबा बनाया छोटा बनाया अरे लंबा बनाया छोटा बनाया अरे जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया यीशु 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 है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार मोटा बनाया पतला बनाया मोटा बनाया पतला बनाया अरे मोटा बनाया पतला बनाया मोटा बनाया पतला बनाया अरे जैसा बनाया सुपर बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया यीशु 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 है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार लड़का बनाया लड़की बनाया लड़का बनाया लड़की बनाया अरे लड़का बनाया लड़की बनाया लड़का बनाया लड़की बनाया जैसा बनाया बढ़िया बनाया जैसा बनाया बढ़िया बनाया यीशु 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 है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार सगळी ओळखता यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार
यीशु है कैसा कुंभार। व्हेरी गुड. सगळी आमी उबे रावया. हें भोव पवित्र आनी वर्तें बलिदान देवाक भेटोवंक फुडें सरया. वेचीक पूत पाटी आयिल्ल्या वेळार दाबाजीक जेवण त्या घरा बापायन आसा केल्लें ह्या सर्गीच्या जेवणाक मुखार सरया. उबे रावप. कालच्या काळचा मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटयता. पातकांचे सौम्या मिरडता व्हडा मनांत तुका लब्धता. सुकून गेल्यो शेल्यो आमी सर जावन आसा तुझ्या आदाराचे सौम्या पातयेवन आसा. भक्तीन तुझे लागीं सौम्या आमी आयल्या. सर्वेस्परा देवा तुजो आदार मागता. खालच्या काळजात मंदिरांत तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटयता. पातकांचे सौम्या मिरडता व्हडा मनांत तुका लब्धता. खालच्या काळजान मंदिरांत तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटयता. पातकांचे सौम्या मिरडता व्हडा मनांत तुका लब्धता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. हे मिसाचे बलिदान सर गरजेवंत आत्म्या खातीर भेटयता ओलिंडा मीरा रॉड्रिग्स. सांगात आसे आयचो दीस सवस्थकाये खातीर मागचो. आयचो रेतीरचो तिसरो दीस सवस्थकाये खातीर आमी मागते आसा पर्सनल हिलींग जावच्या खातीर. आनी ह्याच खातीर आज आमी कुमसाराचो साक्रामेंत जोडलो. आराधनांत एकामेका खातीर आमचेच खातीर आमी मागलें आनी सवस्थकाय आमी जोडली. आयच्या सुवार्थेंत जेजू बेतसायदा सरोवरांत थंयसर देगेन बसून आसल्या त्या मनशाक बरो करता. ताजी भलायकी तो फाटीं दिता. जेजूस आमचे लागीं येता आनी आमकां सवस्थकाय दिता. आमकां बुजवण तो दिता. हे मिसाचें बलिदान ही वेदी जावन आसा तीस बेतसायदाचो तें तळें वा सरोवर. जेजू हांगासर आमकां भेटता आनी आमकां आमच्या जिविताक कितें बरेंपण जाय तें तोच आमी फोव करता. आमकां फोव करता. पूण आमचे तावनी तो कितेंय आशेता आनी तें जावन आसा आमचो दृढ भावार्थ आनी जेजू सांगी आमचो खरो संबंद. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आयचें हें बलिदान आमी भेटयता आसतना कितें सकड क्रिस्ताक लागीं सरोवंक आमकां अडखळ जावन आसा. जावं पुरो आमचें बें, आमचें पातक, आमचें उणेंपण, आमचो राग, आमचें तें आसचे वेगवेगळे मनोभाव एटिट्यूड्स हें सगळें सांडून सुम्याक लागीं सरोवंक
आमी प्रयत्न करया सोम्या मुखार येवंक कसलेंच निबा आमी आज दिवचे नाकात बगार संपूर्ण रितीन सोम्याक वेंगूंक सोम्याक लागीं सरोंक प्रयत्न करया आनी आतां हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी आदारलेलीं सर्व पदकां आमी वळखून घेवया सोम्या लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें आमी मागया काळजांत दूख धरतेल्यांक बोगसाणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर तूं पातक्यां कापोवंक आयलाय Krista kaklutkar, Krista kaklutkar, Krista kaklutkar. आमचे खातीर विनती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक पोहोचलाय सोम्या काकlutkar सोम्या काकlutkar सोम्या काकlutkar सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं Amen. प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा दोन करून हो प्राजित काळ भक्तीपणी आमी सांबाळीत आयल्या ताच्या आचरण पासकांच्या गुटांत फावो त्या मापान वांटो घेवंक आनी तुजे सोडवणेची बरी खबर परगटोवंक आमची काळजां तयार कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक Amen. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप उपरांत देवदूतान म्हाका मंदिराच्या दाराशी परतून हाडलो थंय मंदिराच्या उबरा पंदातावन उदक भायर सरतालें आनी उदेंती वाटेन वळतालें कित्याक मंदीर उदेंतीक फूड करून आसलें हें उदक मंदिराचे उजवे कुशी पंदल्यान वेदीचे दक्षिणेचे वाटेन वळतालें तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरेच्या दरवाड्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानच बोवाडो काडून उदेंतीक फुडो करून आसा त्या बैल्या दरवाट्याशी हाडलो थंय दक्षिणेचे कुशींतान उदक भायर सरता तें हांवें देखलें तो मनीस आपल्या हातांत एक मापासूत घेवन उदेंती वाटेन गेलो आनी 1000 हात ताणें मेजले आनी उपरांत ताणें म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो उदक म्हज्या पांयाच्या खुब्यांक पावलें ताणें परतून 1000 हात मेजले आनी म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो उदक म्हज्या दोंपराक पावलें ताणें परतून 1000 हात मेजले आनी म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो उदक म्हज्या पेंगटाक पावलें ताणें परतून 1000 हात मेजले पूण आतां थंय म्हज्यान उतरोंक जायना तसली एक न्हंय जाल्ली कित्याक उदक चडल्लें तें गूंड आसून तांतल्यान उपेन वचचें पडटालें उतरोन वचोंक जायना तसली न्हंय तें जाल्लें ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता हें तुवें देखलें न्हू उपरांत ताणें म्हाका न्हंयचे देगेर परतून हाडलो हांव परतून पावलो तेन्ना न्हंयचे देगेर दोनूय वाटांनी हांवें जायते रूख पळयले ताणें म्हाका म्हळें हें उदक उदेंती प्रदेशाचे वाटेन वळोन अरबाक देंवता आनी तें दर्यांत मिठा उदकाच्या दर्यांत पावतच मिठा उदक गोड जाता जंय ही न्हंय वळटा थंय सगळे प्राणी तातूंत भोंवतात ते सगळे जियोंक शकतले आनी जायती मासली आसतली कित्याक जंय हें उदक पावता थंय तें भलायकी हाडटा जंय तें वळटा
थंय सगळें जियोंक शकता. न्हंयच्या दोनूय कुशींच्या देगांचेर सगळ्या जिनसाचे फळ दिवपी रूख वाडटले. तांचीं पानां बावचीं नात आनी ते केदींच फळां विण जावचे नात. हर एक म्हयन्यान तीं नवीं फळां दितले, कित्याक तांचे पासत उदक मंदिरांतावन येता. तांचीं फळां कणाक आनी तांचीं पानां वखदाक उपकारतलीं. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. तळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. देवच आमचो आसरो आनी आमचें बळ. कश्ट आकांताच्या वेळा तोच आमचो खरो आदार. भुमी जाल्यार हालोवन पडूं, पर्वत दोंगर दर्यान कोसलोन पडूं, पूण आमी भियोवची नांव. श्लोक. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. एक न्हंय आसा, तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोश हाडटात. तेंच तें शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. देवान जर ह्या शहरांत बिडार केलां तर तें हालत कशें? दीस उदेतनाच देव येता ताचे कुमकेक. श्लोक. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. येया पळया सर्वेस्पराचीं कामां. प्रितुमेचेर ताणें केल्लीं अजापां देखा. श्लोक. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. वंदन तुका क्रिस्ता, मैने बरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, मैने बरित्राया. एक नितळ काळीस म्हाका रसून दी देवा. तुजे सोडवणसो संतोष परत्यान हांवें बोगिसो कर. वंदन तुका क्रिस्ता, मैने बरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, मैने बरित्राया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमच्या सवे आसो. जुवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. तवळूच देवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमान बोकऱ्यांच्या दारवट्या लागीं एक तळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेन बेसादा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात. कुर्डे, तोंटे, आरिगार अशें म्हूण जायते पिडेस त्या मंटपांनी पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावं खुशी आसा? पिरेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो मुसो म्हणलो कोणूय ना. हांव देवूंक वेताना आनी एकलो मोजाकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतुळण आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतुळण घेवन चलतच रावलो. तो दीस साबात आसो देखून त्या गूण जाल्ल्या मनशाक जुदेव सांगी लागले, आज साबात, तुजें हांतुळण व्हांवून व्हरूंक तुका आड व्हरलां. ताणें जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केलो, ताणें तुजें हांतुळण घे आनी चल म्हणून म्हाका सांगलें. जुदेवानी ताचे लागीं विचारलें, कोण तो मनीस तुजें हांतुळण घे आनी चल म्हणून तुका सांगलो? पूण तो कोण म्हूण गूण जाल्ल्या मनशाक कळीत नातलें, कारण ते सुवातेर लोकांची वडकेट जाल्ल्यान जेजू दोळ्यां भायर जाल्लो. उपरांत तो मनीस जेजूक देवळान मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळें, आतां तूं बरो जालाय आनी पाताक करिनाका, नातर पयलींचे प्रास चड वायट तुका घडात. तो मनीस देवसशी वचून आपणाक बरो केल्लो जेजून म्हूण ताका सांगी लागलो. जेजू असलें सर्व साबाताच्या दिसा करतलो देखून जुदेव ताका इजा दिवंक लागले.
देवाचे उतर है वाकणी तुका क्रिस्ता. भवनो आनी भयणीनो थोडो वेळ आसा आनी मोठ्ठुव्यान नियाळ दिवंक हांव प्रयत्न करता. जे कोणे सकाळी पूण शेतान जाल्ले मीस लायव्ह ह्या युट्यूबार पळयलां जाल्यार तें सगळीत हांव परत सांगूंक आशेतां. परत आयकुवच्यांक माफ करा. तुमी पळयला जावंक पुरो जुवांत पिलिकुला जू आसा वैमू. ह्या मैसूर गेल्या व्हडले सैत जू आसा. थंयसर व्हडल्या व्हडल्या दैत्य गात्राच्या आमच्या हस्तींक कशें बांदतात पळयलां गी तुमी. हें आयकलां तुमी कित्याक म्हणून. कशें एक बारीक रॉड बारीक चेन नाजाल्यार दोरयेंत वैमू. केन्ना म्हणी तुमी विस्मीत पावल्यात गाय. इतली व्हडली हस्त, इतले व्हडले पिल्लरा भाशेन पाय आसात आनी अशें केल्यार पुरो ती दोरी कट जाता, चेन कट जाता. जाल्यार इतली व्हडली ठन्नांगांतल्यान आसली ही हस्त इतल्या बारीक चेनींत ह्या दोरयेन कशें रावता. ताका प्लासिबो इफेक्ट म्हणटात सायंटिफिकली. अशें घडटा की जेन्ना रानांत आवनून धाकट्या एका हस्तीक पिला हस्तीक हाडटात तेन्ना ताका कितें करतात. चारी पांयांक मोठी दोरी ह्या व्हडल्या चैनीन बांदतात. नंतर एका पांयाक म्हणी जाता तितल्या मोठ्या दोरयेन ह्या चैनीन बांदतात. आनी अशें कितें जाता. एकच सत्रेक हांव रानांत आयल्या म्हाका पाटी मामी लागीं वचूंक जाय, पाटी रानाक वचूंक जाय. हांवें देखून दीस रात कश्ट जाता. ओडूंक पांय ओडूंक चैन तुटोवंक दोरी तुटोवंक सदां न्हीद कश्ट जाता गिताच्यान जायना. अशें वणूंत आसता. वचूंक प्रयत्न करता. हप्ते जाले म्हयने जाले कळटा ताका ओडटा ओडटना कश्ट जातना पांयाक मार्क्स पडल्यात. थंयसर रगत वाळटा दुखता. एक दीस असल्या स्थितीक पावता, मनोस्थितीक पावता आनी म्हणटा कितेंय करूं, कितलेय कश्ट काडूं, कितलेंय ओडूं ह्या दोरयेतावन म्हाका सुटका मेळना, ह्या चैनीतावन म्हाका तुटून वचूंक जायना. दॅट इज द डे कन्क्लूड करता. त्याच्या उपरांत त्या घडयेतावन प्रयत्न करचे सोन्न सोडता. ताच्या उपरांत कितल्या बारीक दोरयेन बांदा, सुतान बांदा, प्रयत्नच करिना. आनी हेंच घडटा जेन्ना आमी आमच्या जिवितान एक्सक्यूजीस दिता. हांवें कित्याक हें घडीत सांगलें ह्या प्लसिबो इफेक्टा विशयान विवरण दिलें. कितल्या वर्सां हांव हो एकलो बेसादा म्हणल्यार थंय तळ्या कडेन आसलो. कितल्या वर्सां हांव 38 म्हळ्यार 38 वर्सां हांव. आनी जेजू येवन विचारता तुका गूण जावंक जाय गी म्हणून. आमकां कळीत आसा थंयसर सांगलां कुर्डे तोंटे आरिगार अशे जायते जण थंयसर आसले एकच कारणा खातीर. कित्याक गूण जाय जाय. तर 38 वर्सां जावन तो असा गूण जाय जाय म्हणून जेजू विचारता तुका गूण जावंक जाय गी. फन्नी वैमू वैमू कित्याक म्हणटा. ग्रीक भाशेंत आमी पळोवंक गेल्यार थंयसर फिलियो म्हणलो शब्द आसा. कितें म्हणल्यार जेजू विचारता न्हीज जावन तुका गूण जावंक जाय गी. खरेंच तुका गूण जावंक जाय गी. कितें घडल्यार म्हणना म्हाका गूण जाय जाय म्हणलो इरादो आसा गी. कित्याक म्हळ्यार 38 वर्सान तूं हांगा पडोवन आसाय. लोळून गेल्यार सयत थोड्या वर्सां उपरांत म्हणी तूं तडयेक थंय बॉर्डरा पावतोय आनी उदक हालतना अप्रूप हालचें इमिडिएटली उठतोय तुंच पयलो जातोय. जेजू विचारतना तो कितें म्हणटा आनी बांदिता आनी सांगता म्हज्या की पयलें दुसरेच उठतात म्हाका अवकाशच मेळना. म्हजें म्हणलें कोणूच नांत. हेंच घडटा वेन वी आर बेगर्स. वैमू हेंच घडटा. आनी म्हजें म्हणलें कोणूच ना म्हाका थंय लोटून घालचो कोणूच ना देखून हांव गूण जावंक ना. जेजू म्हणटा उठ. नो मोर एक्सक्यूजीस. तोळ्यांत ती घालचें नाका तुका उदक हालचें नाका उठ वस. उठता आनी चलता. नो एक्सक्यूजीस. वेन वी आर हँडिकॅप्ड इन बॉडी देर इज अ सोल्युशन. बट वेन वी आर हँडिकॅप्ड इन मायंड दॅट वील रिमेन फॉर एवर. धाकल्याक हात नातले पांय नातले गोल्ड मेडल काडटात वैमू.
सगळे समा आसून दीस सारकी आसून हात सारके आसून पाय सारके आसून काली बोट दुख जाल्ल्या घरा लोळटा आमी वय मो एक्सक्यूजेस सगळें बरें आसून कितें साधन तुवें आनी हांवें केलां कितल्या जाणांचो मोग केला कितल्या जाणांक बरें केलां या धाकटी एक दूख काणगोण देवा त्याच पिडेन लोळोन आसा आमी नो मोर एक्सक्यूजेस तितलेंच न्हय तो गेलो गेल्या उपरांत फारिजेबाणी ताका विचारलें तो कितें म्हणटा परतुनी ब्लेम करता ताणें म्हाका सांगलें वोवूंक देखून वोवून हाडून आयलो वय मू परतुनी ब्लेमींग एक्सक्यूजेस जेजू म्हणटा तूं गुण जालाय आनी मुखार पाताक आदार नाका कित्याक आतांच्यान ही चड वायट तुजे थंय जावंक घडटलें एक्सक्यूज दिनाका ब्लेम करिनाका टेक द रेस्पॉन्सिबिलिटी बी कायंड अँड बी गुड इफ यू आर हँडिकॅप्ड इन बॉडी गुण करियेत इफ यू आर हँडिकॅप्ड इन मायंड इट वील रिमेन फॉर एवर आमेन हाडून आयला तुझ्या पायांतळी नितळ जावच्या काशी आमची काळजां मेळी घे मागता तुजे म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवीदार देव बाबाक मानता तसलें जावं म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव बापा तुज्या हातांतली घेतलेली देणी हो उंडा गोवांचो उंडो आनी हो दाकांचो वायन आमी तुका परतून भेटयता ह्या विनाशी जिवितांत आमकां तुज्या रचनेक तूं सांडिनाय पूण तुज्या आदारान सांबाळताय म्हूण ही देणी गवाय दितात आनी त्याच बराबर अविनाशी जिविताचें खाण पिवन जातात हो तांचो फळ आमकां सदां पूण भोव करून ह्या प्राचीत काळार मेळसो कर म्हूण मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आमी दंडवण दिताना अवगुणाचें तूं बोळ मोडताय आमची मनां सुबारताय वेगवेगळेशे गुण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय त्याच जेजू उदेशी देवदूतांच्या आनी सर्गींच्या सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता पवी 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी जावन
बापा करोस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारावतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. Sumya Jesu, तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे बोल जीवन पर आम्ही परगडता, तुझ्या येण्यात सौम्या जेजू आम्ही अद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराखी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, पितर पौल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची तुमकां कुळत कर. तांकां तुजी सगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमी सुमेस्तांक हांगासर जमलेल्या हर एकल्यांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवारमोरये देवाच्या माये सांगाती, भगिवन जुजे ते सौपती, भगिवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. Amen. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आतां धीर घेवन मागोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचो सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान तरेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पतकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाचय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दमदतां म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. माय मोगाचो गुट जावन एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया जेजू क्रिस्त देवाची शेळी आमच्या कुडीक आत्म्याक मोतीक सवकसाय आनी भलायकी फोव करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभलेली आमी सर्वां सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू मुझा देवा, जेसू मुझा राया, जेसू मुझा जीवा, मुझा देवा, मुझा सर्वा. जेसू मुझा देवा, जेसू मुझा राया, जेसू मुझा जीवा, मुझा देवा, मुझा सर्वा. कैसर वसुहा सोदन करो स्वा तुझे लागी आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें उतर. कैसर वसुहा सोदन करो मैपा तुझ इश्ट म्हजो सोमिया तुझो मोग म्हजो स्वा. जेसू म्हज्या देवा, जेसू म्हज्या राया, जेसू म्हज्या जीवा, म्हज्या देवा, मुझा सर्वा. कैसर वसुहा सोदन बरी भलायकी तुझ वयस म्हजो सोमिया गूण कर म्हाका बेगीन. जेसू मुझा देवा, जेसू मुझा राया, जेसू मुझा जीवा, मुझा देवा, मुझा सर्वा. कैसर वसुहा सोदन करे जीवीत तुझ जीवाने जीवन पाव म्हाका पाय सर्गाक शाबी. जेसू मुझा देवा, जेसू मुझा राया, जेसू मुझा जीवा, मुझा देवा, मुझा सर्वा.
म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या सर्गींच्या गुटा वरवीं आमची काळजां दयेन तूं नितळ आनी नवीन कर आनी आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक आतां आनी ह्या फुडें तांतूं तुजें जिवीत आनी घटाय भरपूर मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. Be Raviam. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. भोव खुशी जाली तुमची जाप आयकून. फाटल्या 3 दिसांतावन आमी हांगासर रेतीरेंत आसा आनी आक्रेसो एक दिवस उरला. आमी एनावंस करन तुमी हांगासर लोक आयिल्लो पळोवन आमकां भोवरती खुशी भोगता. हो कुरपा जोडसो काळ आनी कुरपा जोडूंक तुमी आयल्यात. बरें कुमसार जावन रेतीरेंत क्रियात्मीक रितीन तुमी पात्र घेतला. तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्यांक बेसांव मेळ्ळ्यान. फाल्यां रेतीरेचो आक्रेसो दीस आमच्या रेतीर दिवच्या येजाकांक टिमाक तुमची मोगाची काणीक तुमकां दिवंक आसतली. ती आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार काणीक एकठांय केल्ले परी आमी काणीक एकठांय करतली आनी ती आमी हांगासर आयिल्ल्या येजाकांक आनी तांच्या टिमाक आमी दितल्या. देखून तुमचें उदार मन दाखोवंक तुमचे लागीं आमी विनंती करता. तुमकां सोमेस्तांक बरें मागता. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बडुकार. सगळं आमी ताळयो पेटून अर्गांदितोलो सोमिया कर्गांदितोलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो. अर्गांदितोलो सोमिया कर्गांदितोलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुज्या हाताक धरून म्हजे मॅट काडतलो. तुझे नाव सदांच म्हज्या वंटार गाजतलो. तुज्या हाताक धरून म्हजे मॅट काडतलो. तुझे नाव सदांच म्हज्या वंटार गाजतलो. तुजो मोग करतलो तुज्या बळान चलतलो. तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो. आब्बा बाबा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. मुगाळ पुता सवे आमकां मोरी आशिर्वाद दी आमकां. San Sebastian, भाग्यवन करसोचे कुर्बे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवे